Bapaceni, putaceni, pavitratmeceni, avi. Amen. Amcas menjid u Krista je kurpa deva somo. Ani pavitratmen so je kuor tumce so ve aso. Tumce so ve aso. Devan delen dena ye, kosen jiunce, kosen wagonarce, devani munsha mukaru. Yam change dene, dewan dilen dene, munji am soju, wadon fulon arso kosamuno, azon ka po isaba sikaita. Tere, dewan dilaya dene katida kami organdi via, am chaya dusrenja jiwa kain puni ame bada kelenter zalare, zam utrani, wakar nani, tiapat kanjami duk daria. हाँ पद की सर्फ देता देवाग अनि तुम काम पाओ बहिनो मुझुगुन्या सर्व संता मनां चिंतों तंदा सर्व वाट अदर निंबरे सुरुं अवेसाय तिम पद कां के लियां उमुझु अप्राद उमुझु अप्राद उमुझु पोड़ अप्राद या पुसब के उनसे दान सम काम रिए सगले आदे दुता अनि भुक्ता अनि तुम काम पाओ बहिनो मुझे कतिराम चा सर्विस प्रादा वाला की विनति करा तुम प्रातुन मागता सर पुद्वेदा देव अम्ची का कोद करो अनि अम्ची पत काम बुक्सुन अम का ससन चा जीविता पावो आमें पद्वेदा देवा वसान वरस दंडन करोनो प्राजित काल में भक्तिन संभ्रम दाओ तिचे वरविंच दुचा मोर नानी पुनः जीवन पुनः सो गुठ आमी सड़ ने सड़ समझो को आनी बोरिया जीने तसो फोड़ कड़ो आम कंदु कृपा दी त्या सामचा समय तुझा पुता जीजू क्रिस्त वरवी तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्मचा एक पुनः जियता निराश करता ससना चा ससना आमें उत्पत्ति पुस्तक अंतले वसाव तेदना सर्विस परा देवान दरनी छे माती येसो मुंशा केलो अनि तचा नाकाचा फुडानी जीवासो श्वास फुंकलो अनि मुनीस एक जीवो प्राणी जालो सर्वेस परा देवान उदेंतिक असलेल्या एदेनांत एक बाग केली आणि अपने रसलेल्या मनशांक तंतु दवरलो सर्वेस परा देवान थे बागेंत सर्व जिन्साचे रूग वाडूंक सोडले पळोवंक ते सोबीत असले आणि तांची फळा रुचीक असली बागेच्या मदेकात जीवित स्वरूप असलो आणि बोर्या वाईटाचे समजणेसो रुकी असलो सर्वेस परादेवान रसल्या सर्व मनजातीपैकी स्वरूप बहु हुशार ताणे स्त्री एक विचारले बागेंतल्या खंयच्याय रुखाचे फळ तुम्ही खाऊंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगला स्त्रीयेन सोरपाक जाप दिली बागेच्या रुखाची फळां आमी खावीत पूण बागेच्या मदेकात असा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगला ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपणूंक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात
तेदना सरपंच स्त्रीयेक म्हळे, ना तुम्ही मोडचे नांद, देव हे जाणा, जेदना तुम्ही ते कथात तेदना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारखी तुम्ही जातेल्यात आणि बरे आणि वाईट तुम्ही समजतेल्यात। स्त्रीयेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली आणि तो रूख पळोवंक सोबीत आणि जणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें। देखून ताचे एक फळ तिने काडले आणि खेले, उपरांत आपल्या पतीकी तिणें ते दिले आणि ताणें ते केले। तेदना तांच्या दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आणि आपूण विंगी आसात म्हूण तांकां समजलें। देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंथून ती आपल्या पेंकटाक बांदली। देवाचें उतर हें। संवसारांत पातक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले। अशें सोर मनशांनी पातक आदारलें जाल्ल्यान मोरण सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें। नियमशास्त्र नातले वरवीं कायद्या विरोध पातक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले। आदामच्या काळांत सावन मैजेच्या काळा पर्यान मोरणान आपली राजवडकी सलयली। आदाम परी देवाचे स्पश्ट प्रमाण म्हण पातक आदानांतल्याचेर सयत मोरणान आपलो अधिकार चलयलो। पूण हो आदाम उपरांत येवसा असल्यांचो एक रुपकार म्हणयेत। पूण देवाच्या धर्मार्थ ज्ञानांनी आनी आदामच्या पातकां मदे कसलेच सर ना। एका मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय ह्याच परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एका मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळलेली देणी आनीकी चड वर्ती म्हणयेत। तशेंच देवाचे धर्मार्थ देणे ते एका मनशाच्या पातकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना। एका पातका उपरांत जरतेसो परिणाम जावन अपराधी म्हणलें फैसल जालें। पूण सबार पातका उपरांत पुंक्याक दिल्लें कृपे देणे निरापराधी म्हणलें फैसल हाडूंक पावलें। एका मनशा वरवीं ताच्या पातकाक लागून मरणान आपली राजवडकी सलयली।
ते खरें जाल्यार एका मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ले असो परिणाम आनीक कितलो व्हरतो। देवातावन धाराळ कृपा आनी नितनपणाचे धर्मार्थ देणे जोडलेली त्याच क्रिस्ता मरेपात जिवी जोडटली आनी राजवडकी चलयतली। तर जशें एक मनशाच्या पातकावरी सगळ्या मनशा कुळाक केस्तेचें फर्माण फाव जालें, तशें अनेका मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुरका आनी जिवीत लाभता। जशें एका मनशाच्या आविधपणावरवीं सोर मनीस पातकी जावंक पावले, तशें एका मनशाच्या विधेयपणावरवीं सोर मनीस नितीवंत जावंक पावतले। देवाचे उतर ये। सर्वेस्वो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो। मातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका येसूम्या। ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्रत्मान जेजूक अरण्याक व्हरून गेलो। थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत तो बुकेलो। ते धुवां ताळटालो तो ताचे सशे येवन म्हणलो, जर तूं देवाचो पूत तर ये फातर उणें जावं म्हण फरमाय। पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते हर एक उतरान जियेता। उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो। थंय देवळाच्या शिकाराचेर तो उबो करून म्हणलो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी असें बरोवन आसा, देव आपल्या दूतांक तुज्या विशांत ताके दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदळनासे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले। जेजून ताका जाप दिली, हेंय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका। उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबा पर्वताचे व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर्व राजां ताच्या वैभव समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार कशी जाल्यार हांव हे सगळें तुका दितालो। ते दुवां जेजून म्हळें, सोल हांगा तावन सैताना पोयत पुस्तकी बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र तूं सेवा कर। तितल्या देवसा ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले। देवाचें उतर ये। वकली तुका क्रिस्ता। क्रिस्तय मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, प्राज तसो काल वो भगवंत काल, कुर्पेचो काल मागण्या प्राज तसो काल। करजमांचो पयलो आयतार आमकां सुमेस्तांक हे करजम बऱ्या तरान पाळून क्रिस्तच्या पुनर्जिवनाच्या फेस्ताक आमी तयार जायचे म्हण आशा आसा, उर्बा आसा। त्या खातीर पवित्र सभा पवित्र पुस्तक आज आमच्या दोळ्या मुखार दवरता। देवान आमकां दिल्लें वर्तन देणें म्हणजे आमचो जीव। आमकां जीव ना तर जाल्यार खंयच्या दुसऱ्या देण्याची गरज ना, हें आमकां समजता। आमचो जीव राखच्या खातीर आमी जायते वावुरता, दीस रात वावर करता, शिकता, कामां लागता, वखद घेता,
सकळी आमच्या जीवा खातीर हें भोव बरें देवाची खुशी तीस देवाची खुशी आमी पाळटा. ह्या संदर्भी थोडी सतां आमी समजून घेवचें म्हणून पोई सभा आशेता. पयलें सत जावन आसा आयच्या पयल्या वासपान आमी आयकल्लें आमच्या नाकांत उस्वास आसा आमी पळयता आपोडता आमकां जीव आसा तो खंय थंय आयलो. हांव म्हज्या जिवाचो धणी गी दुसऱ्याच्या जिवाचो धणी गी ह्या जिवाचेर म्हाका हक्क आसा गी ह्या जिवाक हांवें म्हज्या जिवाक जावन दी पेल्याच्या जिवाक जावन दी बादा करयत गी हें वर्तीन सावलां जावन आसात वर्तीन सावलां जावन आसात. कित्याक आयच्या प्रस्तावनांत आमी आयकल्या प्रमाणे आज आयच्या दिसा हांवें गुगलांत पळयलें सुमार 1 मिलियन लोक जुगांत करता संवसारांत एका वर्सा 1 मिलियन लोक आनी कोडयाळांत कितल्यांनी जुगांत केला म्हणून आमकां कळटा. आनी ह्या एशिया खंडांत इंडियांत ज्या चड लोकांनी जुगांत करचो हें विशेश कितें गी म्हळ्यार एका कुशिल्ल्यान म्हाका आनी तुमकां आमकां समेस्तां जिवोंक जाय. हर एक आमची ओडणी त्या खातीर आमी करचें आमी उलोवचें आमी वावर कसो आमचो जिवा खातीर आनी एका कुशिल्ल्यान सभा जावन आपणाचो जीव काडटात. इज इट नॉट ए कॉन्ट्रडिक्शन एन हॉमनी ऑफ लायफ. हें आमचे थंय घडोवन वचो आमच्या पेल्या थंय घडोवन वचो. आद सावल्या त्यो सडल्यात जायत्यो सडल्यात तशेंच हरबोसी सडला सावलो त्यो सडल्यात हरबोसी सडला सावलो ते घेता हांव मोती समाधान ना तें आसूं वो जीव खंय ताण आयलो. पयले वचपांत आमी आयकले सर्वेस्परा देवान मनशाक रचलो सगळी पृथ्वी आनी सगळी वस्तू रचल्या उपरांत सर्वेस्परा देवान विचित्र तारान आपणाचो उस्वास मनशाक दिलो आनी मनशाक रचलो. आमी देवाचें स्वरूप जावन आसा वी आर द इमेज ऑफ गॉड. ह्या संवसारांत तूं आनी हांव जावं तूं म्हातारी प्रायवंत जावं त्यो पसकत पिडेस ह्या दुबळे देवाचो प्रतिनिधी जावन आसा हांव. तूं पवित्र पुस्तक पातयताय जाल्यार हे पातये तूं ह्या संवसारांत देवाचे प्रतिनिधी जावन आसाय. तुजे शिवाय म्हाका दुसरो देव पळोवंक मेळना. देवाक जर तर हांवें पळयचय जाल्यार तुज्या तोंडाचेर पळयचय ह्या इमाजीचेर पळोवचें न्हय. मनीस जावन आसा देवाचो प्रतिनिधी म्हण देवाचो स्वास मनशाचेर गेला असो आमचो जीव देवा थावण येता. देव जावन आसा आमचो जिवाचो धणी तातूंत मेतेजोचे हक्क आमकां केदनांच ना. इतलें मात्र न्हयस आमच्या सैमीक जिवाचो धणी आमच्या अत्मीक जिवाचोय धणी जावन आसा. देवान मनशां सगळे ताका बुळमी वयकटान दवरलें सगळ्यो गरजेच्यो वस्तू दिल्यो ताणें वाडोवंक आनी सोडोवंक संवसार भरोवंक संतोशान रावोवंक सस्नाचे जिवी जोडोवंक देवान ताका बेसावन दिलें. तर देवाक आमी अर्घां दिवया म्हज्या बोतलाक दुसऱ्याक हांगा जीव येते. हांव नयीस जावंकूय पुरो आसतले पूण देवान म्हाका जीव दिला सरस्परा देवाक आमी अर्घां दिवया. ह्या जिवा विरोध ह्या म्हज्या पेल्याच्या जिवा विरोध हांवें कांय सूख केल्या तर जाल्यार आज त्या सूख सूख वळखून घेवची देवा लागचें माप मागचें. हें सैताना पळोवंक जालें ना. येदें व्हडलें देणें मनशाक दिलें न्हय गी वॉट इज मॅन डॅट यू कॅर फॉर हीम म्हणटा पवित्र ग्रंथ. विथ ऑनर एन्ड ग्लोरी यू आर क्राउड हीम मेड हीम लिटल लेस दॅन एंजल्स. मनीस कितें जावन आसा कित्याक ताच्या माथ्यार कुरोव घालाय
आंजे हांगच्या कितके सकल केला कित्याक कितें जावन आसा मनीस म्हणटा पवित्र ग्रंथ. हें सैतना पळोवंक जालें ना. सकास वेता आनी म्हणटा येवेक नाटता आनी येव भुलोवण्याक शिरकाता आनी आठ वरल्या रुखाचें फळ खाता. साद्या उतरांनी सांगचें हें म्हणजे जीव देव आसो देव आतां ना इल्लो आतां देवाक आड रावता. देवान दिल्लो जीव ओपोवन घेवच्या बदलाक ताका अर्घ दिवच्या बदलाक देवाक आड रावता. कितें जाता तिची सुकूड तिका आड रावता. ती नागडी आसली आतां लजयता. आदाव येव एक रस्त्याल्या वेळार थुंतसान भरलो आनी म्हणालो हे म्हज्या मासाचे मास हाडाचे हाड. पातां केल्ल्या वेळार म्हणालो तिणें म्हाका नाटले तिचे तर उपराटता. आनीक भुमी विकुटांत वावर केल्ल्या वेळार ताका गरजेच्यो वस्तू मेळटल्यो. पूण आतां पातां केल्ल्या वेळार गरजेची फळां मेळच्या बदलाक कांटे कुंटे मेळटात. आनी सगळी पृथ्वीत मनजाती ताका खाली जावन चलतल्यो. आतां मनजाती ताचेर उपराटतात. मनीस देवा वयर उपराटलो सगळी पृथ्वी मनशा वयर उपराटता. पृथ्वी मात्र न्ही आपणाच्याच मास आनी रगात आपणाचेर उपराटता. हांव म्हजी कूड ओपोवन घेना. हें सत पवित्र पुस्तक सांगता तें सत. संतते तावन संततीक आदावन तावन मोयशेक मोयशे तावन आज पर्या पाताक संवसारांत आयलें. त्या पातका तावन आयलें मोर्न. देवान मनशाक मोरोंक रसुल्लें न्ही जिवपात करूंक रसुल्लें न्ही. देवान मनशाक रसुल्लें जिवोंक संतोश बरी जावंक सस्ताक जिवोवच्या खातीर. सैतानान तें केलें मनशाच्या हरबोसान. मनशाच्या हरबोसान जर तर मनशाच्या काळजांत होरबस ना जाल्यार आमच्या मतीक समाधान आसा. वय आशा आनी होरबस जावन आसा आमच्या कश्टांचो दुस्मान आमच्या जिनेचो दुस्मान. मनशाचो होरबस आनी आशा आमच्या जिनेचो दुस्मान. जर तर आमकां पाड आशा ना तर जाल्यार होरबस ना जाल्यार आमच्या काळजांत आमच्या मतीन समाधान आसा. हरबस आसल्याक कितलेय पावना कितलेय पावना कितलेय पावना. पवित्र पुस्तक सांगता. दुसऱ्या वचपांत आमी आयकात हांव सांग पावल सांगता आदांव काला तान मोयशे काला म्हणसर मोयशे तान आज म्हणसर पाताक मनशाचेर जिखता आनीक देवान जिवंक रसलो मनीस मरता. आमकां सलवार करचें कोणें आमकां सलवार करच्या खातीर आयलो स्वामी जेजू क्रिस्त आनी एकलो आदाव. आमकां मोर्नांतले रागचे खातीर तो मेलो. आमच्या हरबोसा खातीर तो हरबोसा वयर जीव जैत वरच्या खातीर आपणाचो जीव आमच्या खातीर ताणें बलिदान भेटयलो. पूण सैतानाक तितल्याचेर समाधान मेळ्ळें ना. हर एका मनशाकी आदावतान आज पर्यंत म्हाका आनी तुका सैतान नाटता. सैतान नाटता दुस भायर तावन न्ही भितर तावणचो तुज्या दोळ्यांनी तुज्या कानांनी तुज्या चिंतनांनी तुज्या आशांनी तुज्या रक्ताच्या कणांनी सैतान तुका नाटता. न्ही गे तें सत. तुका देवान दिल्लो जीव तुवें जिवोवच्या खातीर तुजो दुस्मान जावंक पावला आज. तर म्हाका वखद खंय तो न्हू तें आमी आयच्या वांजलांत पळयता. कशें म्हाका सैतान नाटता की जेजू खंय सैतानान नाटले. बाबतीम घेवन तो अरण्याक गेलो आनी प्राजिताने मागणें ताणें केलें. सैतानाक कळ्ळें येवन नाटता हे पातोत पांवकर उणें कर म्हण.
मोनीस जे येता न्हय पावान उंड्यान फकत देवाच्या उतरान म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त. हें समजून घेवंक जाय आमी, हें समजून घेवंक जाय आमच्या दोळ्यांचे आनी काळजाचे ओडणे आनी हरबोस आमकां समाधान दिना. वी आर गोइंग टू बी अ बॅटल ग्राउंड. हें सत हांवें सांगची गरज ना, कोणाक हाचें मायत ना. एवरी वन ऑफ अस कॅन स्पीक अथॉरिटेटिवली ऑन दिस ट्रूथ. सत हें तुका नाटता कोण, तुजे मांस आनी रगत तुका नाटता कोण, तुजेच दोळे तुजेच कान तुजीच जीब तुजोच हरबोस. जर तर हांव देवाच्या उतराचेर म्हजी जिनी मांडून हाडूं, खंडीत जावन सैतानाक हांव चलवयतालो. आमचे कुडीची ओडणी, आमचे आमची आशा, आमच्या दोळ्यांचे आकर्शण आमच्या पातकाची सवय जावन पावता. भायर जावन न्ही, मनजात न्ही, अंतराळ न्ही, मासळी न्ही, म्हजेच दोळे म्हजीच जीब म्हजीच कूड म्हजीच आशा म्हजो सरबस म्हजे जैतोर प्रयत्न करता. म्हजो दुस्मान म्हज्या घरा भितर आसा, म्हज्या कुडींत आसा. सैतान परतून प्रयत्न करता, ताका देवळाच्या शिकाराचेर व्हरता आनी म्हणटा, हे सगळें तुका दिता, म्हाका तूं जर तर आराधन करशी जाल्यार. आमकां आसा आशा, आमकां आसा ताचे की हांवें वयर जायचे, ताचे की हांवें वयर जायचे, हांवें वयर वसायचे, हांवें वस ताका कोट मारतालो हांव वयर येतालो म्हणून. ना गे आशा वय न्ही, सुकुडीची आशा मोतीचो अहंकार आसा आमकां. कितलो तो अहंकार म्हणल्यार आमकां सांगूं जायना, ताचे की हांवें वयर येतले म्हण. वयर ये तूं, ताका कोट मारना न्हय. तुका कितलें वयर येवं जाता पळय, तितलेंच प्रयत्न कर, तितलेंच वयर येवं प्रयत्न कर. खंयच्याय तरान बाय हूक ऑर क्रूक्स डोंट ट्राय टू एक्सेल युअर सेल्फ. तुजी हरबस तुज्या मतीचो अहंकार तुजो दुस्मान जावंक पावला. जायतीं सतां हो परी आमकां ह्या संदर्भा मती येतात, पूण हो सरमांव तुजी मत ह्या प्राजीत कालाचेर तुज्या हातांत आसा गे म्हूण पळय. तुजी कूड मात्र न्हय, तुजी मोती. आनी जेजू ताका जाप दिता म्हणटा, सर्वेश्वरा देवा एकल्या मातू आराधन कर. पूण देव सरासरी जाले समाज जालें ना, तो एका पर्वताचेर वता आनी सगळें दाखयता, हें तुकाच दिता म्हाका आराधन कर म्हण. जेजू ताका देस्पट आयता आनी म्हणटा, सर्वेश्वरा देवाक मात्र तूं आराधन कर आनी ताका तूं नाडी नाका म्हणटा. चलवलो सैतान, पूण ताची ओडणी आमच्या काळजांत, आमच्या विश्वांनी, आमच्या रक्तमासांत आसा. आयचे स्टॅटिस्टीक आमी आत्तां पळयलें, स्टॅटिस्टीक गुगलांत संवसारांत 1 मिलियन लोक सुइसायड करता, जिवघात करता. कुडयाळांत एका वर्सा कितले जाण मरतात म्हूण जाणा तुमी? थंय हांवें पळयल्या प्रमाणे देडशे लोक मरा जाय म्हणचे न्ही. कित्याक हें असं घडलां गे म्हण. जर तर देवान मनशाक जिवच्या खातीर रचला, मनशाचो जीव फुलच्या खातीर रचला, एका एका हर एका संगतीक हर एका वस्तीक जिवच्या वस्तीक जिवंक अशें आसा. हर एक वस्त कितली चिल्लां जावं दी, एक मुई जावं दी, ताका जीव राखूंक अशें आसा. तर मनीस कितें आपणाचो जीव वगडायता? भाव भयणी न्हू आमी शाणे जावन आसा, आमी शिकपी जावन आसा, आमी व्हडले मनीस जावन आसा, हें कितें चिंता आमकां येना. मुई समेत आपणाचो जीव राखूंक प्रयत्न करता जाल्यार आमी कितें आमचो जीव वगडावंक प्रयत्न करता? एका कुशीला राखूंक प्रयत्न करता, आनी एका कुशीला वगडावंक प्रयत्न करता. एका मनशा थंय जर तर आपणाचो जीव वगडावची एक आशा येता, खंय आयतावन आयली ती आशा, कोण जावन आसा ताका त्या आशेचें कारण? तुमी जाणात तरणाटी भुरगीं पहिल्या त्या वर्सा कितल्यांनी जिवगत केलो म्हणून मंगळुरांत? हांव सांगना, हांव सांगना. कित्याक त्या तरणाट्या भुरग्यांक तांच्या काळजांत आसूं जाय आतुराय उर्बा, हांवें वाडा जाय साडा जाय बरें कर जाय, जिवगत कित्याक करता? खंय आयली, खंय थंय आयली ती आशा? आशा न्ही,
तो निरासपण कि खी आई भाव भयनी न देवान मनशाक जीव दिलो आवयच्या कोसुळांत आवयन भुरग्याक जल्म गर्भ सांबाळतना थंय देवान जीव दिलो तेन्ना तूं देवाचो प्रतिनिधी जावन आवय आनी बापूय त्या भुरग्याक राखूंक जाय त्या आवयक तुजको हाडटासतना त्या आवयक तूं भेश्टायतना त्या आवयक तूं मारतासतना घरांत येवन बेबेपण चलयतना लागता तो कोणाक तो मार कोणाक लागता तो मार आवय दुखता जावन पुरो रडता जावन पुरो पूण भुरग्याच्या काळजांत रागल्लो तो मार मरता म्हणून भुरग्यान बसा बोगस पडटा आनी ताच्या संतती जावन संतते वेता आनी भुरगे वाडून येताना डिप्रेशनाक वेता तेन्ना आमी वेता डॉक्टरां वखद घेता पाद्रां पासून वांजेल रजार कर म्हणटा कितें आमची जिणी बदलना यू आर द केअर टेकर यू आर नॉट द ओनर ऑफ लायफ तुज्या बायलेच्या कुसवंत भुरगें आसतना कसं ताका चलयताय तूं तुज्या कुसवंत भुरगें आसतना कसं ताका तूं राखताय जर तर खरें मशीन करची जाल्यार ताचो जीव तूं होगडायताय हे आमी चिंतावगी आज वैज्ञानीक काल भुरग्याचें तोंड पळयल्या वेळार मात्र भुरग्याक जीव येवचो न्हय कुसवंत गर्भ समल्ल्या वेळार भुरग्याक जीव येता आनी तेन्ना दॅट चायल्ड इज मोस्ट वल्नरेबल म्हणजे थोड्या पोटी आपणस जीव घात करची ती एक ती ओडणी सैमा तावन येता सैमा तावन न्हय कुटुंबाच्या त्या जिणेच्या परिस्थिती तावन येता आमच्या कुटुंबाचे जिणेचे परिस्थिती आमी बदलूंक जाय तुका सोरोप येयल्या वेळार कितें करीत म्हणलें तुवें खरें मस्तीन चिंचें जामा न्हय आनी एक कितें म्हळ्यार हांवें पयल्यान सांगलें आमकां गरजेच्यो वस्तू जाय वी नीड टू गेट थिंग्स अकॉर्डींग टू अवर नीड येस बट नॉट अकॉर्डींग टू अवर ग्रीड आमच्या गरजेचें तितलें म्हाका जाय म्हाका हक्क आसा वय पूण म्हज्या आकांक्षा तितलें म्हाका मेळूंक साध्य ना वेन वी पास द लायन ऑफ नीड इन टू द झोन ऑफ ग्रीड हांव दुसऱ्याक कश्टितां हांव जाता तितलें आरोण म्हज्यान घालतां आनी दुसऱ्याक कांयच मेळना अशें करता ताची जिणी कश्टाता कश्टा पावता मनशाच्या नट्य वरवीं मनशा कडेक वस्तू जाय वस्तू जाय वस्तू जाय आकांक्षा जाय हरबोस जाय जीव नाका पिशेपण न्ही गे पिशेपण न्ही गी मंगळुरांत ग्रेस्तांनी चड जीवघात करचो गे या दुबळ्यांनी चड जीवघात करचो समजून घेया जाणाऱ्यांनी चड जीवघात करचो गे साध्या मनशांनी चड जीवघात कया सगळं समजून घेया मनशान देवान मनशाक राज जावं दिला त्या राजा प्रमाणे सोलसो आमचो कायदो देवान आमकां भावार्थ दिला त्या भावार्थ पवित्र पुस्तकाचें वंदन आसा तूं पवित्र पुस्तकांतना बोटागर कित्याक वेताय सैतानान येवेक नाडलें आनी कोण मनीस तुकाय नाडटा तुज्या संततीक नाडटा बोल्मे वेचारताय बोटा सोसीन वेताय निराशी जाताय खंयच्या समोरतीन इतलें आमकां आयकूंक मेळटा कितले खंयच्या समोरतीन ह्यो सगळ्यो सवलत्यो आसात जाल्यार ही परिस्थिती आमच्या थंय घडटा न्हय गी ना गे आमकां कुमसार आमी कुमसार जाल्ल्या वेळार आमचे वीक आमकां भायर घालयत म्हणून आमकां कळना गी तें वीक भायर घालच्या बदलाक आमी सवय जे सांगता मागण्या वेळार आमकां ना दुसरो राठवळे आयलो कोणाक येनात मिसा वेळार राठावळी आयल्यो वय ते चूक कितले जाण तूं जबाबदार म्हणलें देंवचो ना पूण दुसऱ्यांक अन्याय करतना तूं जबाबदार म्हणल्यार खंडीत दिसता तें कितें सांगना तूं आमकां कुमसार म्हणल्यार सवयेचें जालां कुमसार म्हणल्यार साक्रामेंत न्हय सवयेचें जालां आमच्या मोतींतल्या काळजांतले वीक आमी उडयना जीब मात्र हालयता वो प्राज तसो काल जिणे बदलूंक जाय अशें आमच्या नट्या वरवीं आमच्या हरबोश्या वरवीं दुसऱ्यांक आमी जीव घाताक धाडटा
जीवकाताच्या ओढणेक जायती कारण आसात. शर्मा वेळार ती सांगूंक जायना. समजता तुमकां आयतार वो तुमकां वावर आसा कितले काय आसल्यार ताका सवलत्यो आसात. ताचे जैतरून सवलत्यो आसात. आमी भाव भयणीनो एक ओपून घेया. तूं आनी हांव तूं कितलीय दुबळी जा कितलीय प्रायवल जा तूं कितलीय पिडेस जा देवाचें रूप पळोवचें तुज्या तोंडार मात्र हांवें वय तूं जावन आसा देवाचो प्रतिनिधी. यू आर द एम्बेसिडर ऑफ गॉड. जर तर तुजे तोंडार हांव देवाक पळयना म्हाका देव मेळना इतलेंच. तर आमचो जीव देवाचें देणें. आमी ताचे ओडील न्ही. पावो त्या परी देव भिरांतेन पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी तो मांडून हाडचो. आमकां आसा सक्रमेंत कांय चड उणें जालें जाल्यार पावो त्या परी कुमसा जावन काळ आमचे जिणेंतले वीक आमी वंगचे आनी मोतीक आमी समाधान हाडचें. न्हयच आमकां आमच्या कुटुंबाच्या त्या भुरग्यांक भुरग्या बाळांक आमच्या जिणेच्या सांगात्यांक आमच्या ससांबारांक तांकांय सावत आमी सहाय्य करूंक प्रयत्न करची. भाव भयणीनो एक उतार हांव सांगता आनी अखेर करता. आज संवसारांत जायत्यो सवलत्यो मेळ्ळ्यात कितल्यो म्हूण म्हज्या की तुमकां चड कळटा. आनी मुनीस आयचे तितलो देदसपोर पयले जावंक कसुना. आयचे तितले असमाधान पयले जावंक कसुना. जाय ताका जाय ताका आनी की जाय मेळ्ळें इतलें पावना. खंय पुणी आमी गड घाल्ल्या शिवाय आमच्या मोतीक समाधान ना. आमच्या कुटुंबा भितर समाधान येना. तर देवाचें उतार जावन आसा आमचे घराचे बुण्याद आमचे जिणेचे बुण्याद. देवाक आमी अर्घां दिव्या खंयच्याच रितीन आमी आमकां जावन पेल्याक जावन असमाधान ह्या दूख जावन हाडचें न्ही. तें खंडीत करचें न्ही. तें सैतानाचें काम. सैतानाचो पार्टनर हांव जावंक तयार ना. क्रिस्तचो पार्टनर हांव जातालो. खंडीत जावन निमाणे धरता दिसा. आमच्या जिणेच्या सांजेर देव आमकां स्वागत करतलो. कित्याक ताणें दिल्ली हें देणें भोव वर्तें देणें आमी व्हडल्या मापान ताका आमी पाटीन दितालो. हें सभाग तुमकां आनी म्हाका आमा समेस्तां फावो जावं दी. आमेन. सत्मंतां देवाक सर्व द्वेदारा बापाक सर्वान पृथ्वीच्या रसनाराक आणि येशू ख्रिस्ताक ताचे क्लास स्वतः आमच्या सुमिया जो पवित्र नवरिगत सिंबलो आमका वैतान सिंबलो पांच प्रतकार तरेस से तका कुसा जरलो तमे नांद काने के बलो तमे नांद देवलो तिसे समेले अंत पुर्तों जीवान जलो सरकार सटलो सर्व दादा बचा वो जब शुभ बसला तें दान जीवन मल्लन चे मुंस प्रियतलो सत्मन दाम पोदत म्या कतोली पोसबे भक्तन सेवता पद कन जे भक्सने कुडी चे जीवन पण ससन चे जीवित. आमेन. बॉम्बे निनो ये कुटाम तसे आम्ही संगता मेळल्या करेज मंचा पहिले आयतारा आनी आमी बलिदान भेटयता. संगतास आमची मागणी सुरेश परा देवा भेटवया. बापा पवी सभेच्या मुखेल्यांनी संसारी ओढण्यांनी बली जायनासतना तुझ्या उतरा साक जावन जीव तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. हो राष्ट्र वेगवेगळ्या समस्यांनी बली जाता आसतना लोकांच्या लौकीक बरेपणाच्या धोरणा मुखांत हे राष्ट्र समाधानाचे समृद्धेचे आणि शांतीचे राष्ट्र जायशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजेन जियोच्या सर प्रायवंतांनी पिडेस्तांक आपल्या जिनयेन येवच्या सर एक सुरपणाच्या अत्यंत सवा वेळी तुजो मोगासो संगात दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या दिसांनी वार्षिक परिशेक तयार करच्या सर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांणी बरें प्रयत्न करून शिकोंक आनी परिक्षेंत बरोवंक तांकां जनवाय दी आनी तुजे कृपेन बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर युवजनांनी वायट सवयाक बळी जायनाशें तांणी सर्वांनी कुटुंबांत मोगान जियोंक तशेंच एक देखी बरीत क्रिस्ती जिनी जियोंक तांकां आदार दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्तच्या मेजा बवारी हजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी देवाच्या उतराच्या बळान
तळणेचेर जैत वरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव बाबा आमचे मागणे आय आतां आमी मौन रावून आमचे सर्ग जो देव मुखार दवरया मागीर आमी पिडेस्तां खातीर गरिबां खातीर गिरेस्तां खातीर मरणाच्या तनीर आसल्यां खातीर बावड्ट्यां खातीर कश्ट आनी दगदनी भोगता तांचे खातीर सर्वेस्परा देवा आमी तुका आदीन वाचता कित्याक तुवें आमकां जीव दिला ही दोळमुसो तो तुवें राखलाय आमच्या खरे मस्तीन आमी तड्या पोटी चुकोवन पडल्या आमकां तूं प्रेरण दी आमचो तसो पेलासो जीव आनी संतोस राखूंक आनी वाडोवंक तुमचो आमकां कृपा दी या आमी कल्तेपणी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन जीवन मुझे जीवन का आनी तुमचे बलिदान सर पदा देवपाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात आपल्या मनाच्या साळी दिसांच्या उपासाचो उगडास करून आमी प्राजित कलाचे दंडोणी सुरू केल्या जिणी बदल्ल्या खऱ्या मनान आमी ती तुका आतां समर्पिता शेवट पर्यंत ती सांबाळूंक आनी अशें नवी रचनाक तशें पासकाची परब संभ्रमक आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक तुंच घटाय दी या आमी कल्तपणी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्व तुमचे सवे आसू आमची काळ जावं बारुया आमच्या देवा दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद राणी सस्नाच्या देवा सर काळी आनी सवतई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमी तुका दिन वासो फावो वो कायदो निती सणी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूं तूं आमकां फोर्मायताय ताचे वरवीं आमचे पातके सैम आमी दामोण दवरल्या आनी आमच्या मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळे मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या देखून आमकां उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या ह्या परी आमच्या सडण्याच्या परजे तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता
जाऊं ती आमकां जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कशेन कस्टमरान ससंवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांव दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांव दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नवें आनी सस्ती कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात बावर तो सो गोट पर गट जीवन को नाम बापा जिवेच्या मनसांनी पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपणे उडास करता हांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीचे काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता हांव आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आमा समेस्तां पवित्रत्मा वरी एकठांय कर म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा ओके प्रितमेचे विसरलेले तुजे पोयी सभेसो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पावलो आमच्या गोवळी बापान सगळे या जेके वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगान वाडय पूण जिवनपणासो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पचळी मुखामोर पळोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी तुजे लागीं कल्तपणी मागता हांव हांव कर मरये देवाचे मये सांगाती भगवान धन दिता आनी सरकारी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्तांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गो आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मच्या एक पोरा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नांच्या सस्ना आमेन आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें आमच्या बापाचें मागणें आमी आतां सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राजम कायम तुजी कशी सुर्गा जाता तशी आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सर्वेस्परा स वायटांतल्या आमकां निवा दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बागणे आमच्या सोडुंदरा जेजू ख्रिस्त येणे बरोशान हतरयतले आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांदांती वाटाय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पोय सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशोर म्हण तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तूं जियेता रजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भाव भयणी न आतां आमी एकामेकाक शांती पाठवया देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर
देवाचे शुये सुमसचे पाप करतले आमकां शांती दी। ही देवाचे शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीचे जेवणा आपयल्यान ती आम्ही समेस्त सुभागी सुमिया ते मुझे भितर आमचे मका फवना पूण तुज्या उतरांस मका भलायकी मेळटली। पातकी भुरगीं आमी पूण तुज्या पुताच्या प्राजिता आनी कश्ट मरण उरवी ताचे बरोबर आमी पातकाक मेल्या आनी दोनाय सतां वळखोण वो प्राजिताचो काल तुज्या कृपेन आमी सुरू केला आनी आज ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतला। ह्या सुरगींच्या उंड्याच्या बळान जेजून दाखयलेली सुडवणेची आनी प्राजिताची वाट तिरार दरोवंक आनी ह्या परी पातकाक आमचे वयर रासलोंक दिन जावंक बगा तुजी पवित्र जाल्ली भुरगीं तशीं जियोंक तुमस आमकां कृपा दी। ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांव सर्वेस्व तुमचे सवे तकलीफ गावन देवाचे आशिर्वाद घेया। काकुळदार बापान आपल्या एकल्या सुपुताच्या कश्ट मरणांत तुमकां माय मोगाची देख दिल्या। देवाचे आनी एकामेकाची सेवा सक्री करून शुभामपणी तसो आशिर्वाद आमी जोडूंक फाव आपणाचे मरण घेवन जेजुना तुमकां सत्संगाच्या मरणांतली सोडयली आतां तो आमर जिवीत तुमकां फावो करू। आमच्या मोगान सरको कालतो जालो ताच्या कालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणान तुमकां वांटो मेळ्ळो आनी सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचे देव आनी तुमच्या संगात सदां रावो वसोन येत क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धरता। जेजू आमची पास आपलो जिवी